The brutal lathi charge and use of tear gas on the protesting villagers, especially elderly women of Shell Melavli, is highly condemnable. The government cannot force any project on the people against their wishes. Entire Goa will get at Shell Melavli if the BJP government continues with police dadagiri against the villagers, warned opposition leader Digambar Kamath. On Thursday, a Congress party delegation met the IGP to demand the withdrawal of FIRs filed against Shell Melavli villagers. Meanwhile, Melavli villagers protested at the same venue on Thursday and dispersed in the evening. No government servant or police was seen at the site. So far, 21 cases have been filed against villagers. While Vishwesh Parab has been arrested, the rest are absconding. Maka kami memorandum bila. Kalau zo incident Shell Melavli akan jalo. So atyanta indani asa. Aja pahini Goa Rajyan tere tere si agitation a pahila. Asya patati di wakno agitator sang kili kata pahona. Ame worst agitation face kena ayat si minister. In 2007 and 2012. Kita magi esy jaraje agitation asu. मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शनाचे एज्युकेशन आजू फाटले रिकॉर्ड काढा आणि पळया. आम्ही सदांच एज्युकेटर्सां कडेन डायलॉग केला. एज्युकेटर्सांक पुलीस घालून त्यांनाच आज पर्यंत त्यांना पर्यंत केन्नाच आम्ही 5 वर्षात त्यांना मारले ना. म्हणजे घराचेर सुद्धा मोर्चा हाडला. हा 5-10 जणांक मेळा म्हणजे घराकडे भितर गेला. आज ज्या पद्धतीन चलता कारण लोकशाहीत पीसफूल डेमॉन्स्ट्रेशन करपाक एज्युकेशन करपाक प्रत्येकाक राय दिवचो आसा. असलो प्रोजेक्ट जेन्ना येता तेन्ना लोकां कडेन डायलॉग करून कन्सेन्सस करप गरजेचें आसा. म्हाका याद जाता हांव आसतना NID सँक्शन जाल्ली आनी विजय पळय खोत तेन्नाचो आमदार म्हाका लोलया जागो दाखोवपाक घेवन गेल्लो. लोलया घाल म्हणटालो NID. ते ग्रामसभा जाली, मिटींग जाली आनी त्या मिटींगेक व्हडलो बोवाळ जालो. आमचे आमचो जागो व्हरता गव्हर्मेंट, आमचो जागो सेंटराक दिता. हांवें तेन्ना आमदाराक सांगलें लोकांचो जर विरोध आसा आमी दुसरे कडेन पळोवया. इतल्या लोकांचो जर विरोध आसा इतली बरी संस्था NIT म्हणटली किंवां इवन IIT म्हणटली ती अशें करून पद्दतीन करप न्ही. आयज आमी पुलिसी मुखार धरणां दिल्लीं आनीक एक मेमोरेंडम आमी पुलिसेक दिल्लो आसा. तितून भितर आमी प्रामुख्यान 3 मागण्यो केल्यात. पयली मागणी म्हणजे जे कोण ऑफिशियल्स इनवॉल्व आशिले पुलीस जावं बाकीचे काल सिट्युएशन एक म्हणजे लाठी चार्ज केलो. तेजे नंतर पुलीस एक्सेस इतलो जालो की तेंकां माडयले. बायलांच्या छातयेचेर पांय दवरून जेन्ना पुलीस असो अत्याचार करता त्या सगळ्याक जे जे कोण इनवॉल्व आशिले तेंचे सगळ्यांचेर इमिजिएट एक्शन जावपाक जाय. जाल्यारूच पुलिसां वयलो जो विश्वास कमी जायत गेला गोंयच्या लोकांचो तो परतून येवपाक तरी खंय तरी चान्स जातलो. दुसरो आमचो डिमांड आशिल्लो की जेंका कोणाक अरेस्ट केल्ले आसा लोक पुलिसां यूज करतात आनीक जे एक्टिविस्ट आसतात तेंकां अरेस्ट करतात, तेंचे लिडर्स आसा तेंकां अरेस्ट करतात, एक भयभिताचें वातावरण करतात की लोकांचो आवाज दामून उडोवपाक. सो तेंकां इमिजिएटली रिलीज करचें. आनी तिसरो जो डिमांड आसा की ज्यो ज्यो कोणाचेर FIR तुमी फायल केल्ली आसा तो त्यो सगळ्यो विड्रॉ इमिजिएटली जावच्यो. मेलावली गांवांत जाल्ले आसा जे लोक चड करून भुरगीं आनी बायल्यो थंय प्रोटेस्ट करतालीं आनी प्रोटेस्ट म्हणटा ते डेमोक्रेटीक रायट आसता. आयज हांगा खंय तरी हुकुमशाय चल्लेली आसा गोंयांत. हांगा BJP सरकार हे दादागिरी एक तो हिटलर आशिल्लो तो तोंडार वार करतालो. हे जे BJP आसा आयज असले हिटलर जाल्ले आसा फाटल्यान साकून वार करपाक लागल्या. वी कंडेम वॉट हॅज टेकन प्लेस येस्टरडे. अ वुमन वॉज बीन स्टॅम्प्ड बाय अ पुलीस ऑफिसर एन्ड दॅट व्हिडिओ इज गॉन व्हायरल. एन्ड instead of dismissing him, I'm not saying suspend the police officer, dismiss him, instead of dismissing him, they are giving, आमचे 28 लोक जे प्रोटेस्ट करताले, जे सपोर्टाक गेल्ले, लोकांच्या ते पायलेक लागून गेल्ले, तांचेर आयज FIR घातलेली आसा म्हूण आयकपाक येता, तेंकां अरेस्ट करपाक आसा म्हूण आमकां आयकपाक येवपाक लागला. सो जे एक बायलेचे पांय धरून जेन्ना पुलीस ऑफिसर वता, सो वॉट इज दिस थिंग यू आर गिवींग, एक कितें सीख दिवपाक लागल्या तुमी. आयज ती बायल कोणाची तरी आवय, ती जाणटी मनीस आनी ताजेर तो अड्ड्यार पांय धरून वता म्हणल्यार ही खरेंच लजेची गजाल जाल्ली आसा.
फॉर प्राइम वीडियो जर्नलिस्ट राहुल पास्टे पैंजिम।